नमस्कार. सिटी प्लस चॅनलाच्या ह्या म्हालगड्या कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक येवकार. आणि ह्या आयच्या कार्यावळीक आयज आमचे मदीं आसात काणकोण तालुक्यांतल्या आगोंद पंचायतीचे एक यंग सरपंच म्हणून जाची वळख आसा ते म्हटल्यार प्रिटल फर्नांडीस. मॅडम, तुमच्या ह्या कार्यावळीक खास करून आयच्या ह्या सिटी प्लसाच्या कार्यावळीक तुमकां हांगासर येवकार आणि तुमकां नमस्कार. थँक्यू. ही कार्यावळ आमी मुखार व्हरता आसतनात सगळ्यान पयलें तुमी ज्या तरेन आयज सरपंच म्हणून काम करता तशें जर पळयलें जाल्यार तुमचें प्रोफेशन हें टिचींग प्रोफेशन आणि टिचींग प्रोफेशनांतल्यान तुमी आयज पॉलिटिक्सां आसा. म्हणजे कशें कितें तुमी त्या फिल्डांतल्यान ह्या फिल्डां पावलीं? एक्चुअली मुगे लायफाची जर्नी अशी आसली, सगळें अनएक्सपेक्टेड जाल्ले. पॉलिटिक्स हे हुंचार हितूर मुगे लिस्टान आहले, दूर दूर सुद्दां नाहले. सो सडनली एक दीस अशें इलेक्शना हितून एक्चुअली मुगे फादर कॉन्टेस्ट करपा आसलो, बट कांय कारणान रिजर्वेशन जालें. आनी अशें बसलोन चिंत्ता आसतना आमगे जालें की रिजर्वेशन जाला, लेडीज रिजर्वेशन. सो कित्याक एक ट्राय करुया आमी हें करून एटेम्प्ट करून. सो आनी हांव प्लस टिचींगूय करतालें सायड बाय सायड, आनी मातशें चूज करपाक डिफिकल्ट जातालें कित्याक दोनी जॉब्स आम इक्वली हॅक्टीक आसताय, सारकें इजी कांय ना. आनी तितून हांवें ट्राय करुया. आनीक आमी सदां म्हणटाय न्ही की फाटल्यान आमी सदांच क्रिटिसायज कोत्ताय खंयच्या मनशाक. आमी सदां म्हणटाय तेणें कितें केलां अशें. सो त्या प्लेसीर बाबा आपल्या गान आमी चिंतपाक जाय न्हू. सो क्रिटिसायज करची परस, गॉसिप करची परस त्या प्लेसीचेर आमी उबी रावन खरें त्या जाग्याच्या त्या प्लेसीचे वालोर कितें आनी कसली डिफिकल्टीज येता त्या मनशाक फेस करता आसतना हें म्हगे मतीं जालें. आनीक बाकी सगळी चालूच आसलें काम, हें तें डिफिकल्टीज जाले भरपूर, क्रिटिसिजमूय बी येयलें. बट आय गेव इट अ शॉट, ट्राय करुया. आनी हेंय बीन चिंतलें की आयज समज हांव मुखार सरना जाल्यार बाकीचे दुसरे लोक आहा ते बी डिमोटिवेट जातले, आनी म्हजे सारके यंग भुरग्यां समज चोयलें जाल्यार हांव कितले लोकांक इन्स्पायर करतलें. सो हो एक मुगे मतीन विचार आहलो आनी हांवें ट्राय केलें आनी फायनली हांव सक्सीडूय बीन जालें. तुमी सक्सीड जाले म्हणटा आसतना सगळ्यान मेन गजाल आसता ती म्हळ्यार कामां जी आसा ती बेधडक किंवा जो रॅपो सामको बेधडक आसपाक जाय. अशें तुमी काम जे आसा पंचायती लेवलाचेर तुमचें कशें कितें सुरू जालें? म्हणजे सुरवातेचें काम किंवा मागीर ताजे नंतर फॉलोअप घेवप हें तुमी कशा तरेन जो रॅपो म्हणटा तो चालू दवरलो? आतां सांगले त्या भाशेन आमी जेन्ना इलेक्ट जावन येयल्ली तेन्ना तेच्या पयलीं वर्सांनी व्हडलेंसो डेव्हलपमेंट कांय जायनासलें. लोक सामके न्हू फ्रस्ट्रेट जाल्ले सगळें पळोवन. आनी आमी आख्खे फुल्ल जे 7 वॉर्ड मेंबर्स आहा आमचे 7य जाण न्यू इलेक्ट जावन येयले, फुल कंप्लिटली न्यू. आनी तितून लोकांचें फ्रस्ट्रेशन दिसून येयलें की बाबा लोक सामके फ्रस्ट्रेट जाला. फर्स्ट टायम जाल्लें की फुल्ल आख्खे न्यू बॉडी इलेक्ट जावन येयल्ली. आनी तितूंतल्यान आमी निश्चय केलो की बाबा कितें तरी डेव्हलपमेंट आमी करतले. आनी हितूंतल्यान जेन्ना आमी आमगेल्या पंचायतीन फंड्स आसताल्यान तो प्रॉपर आमी युटिलायज केलो. म्हणल्यार आमचे पंचायती अंडर एज अ लायक मॉनिटरस बॉडी आमी कितें करपाक शकताय आमी इंडिविज्युअली, आनी बाकीच्या गव्हर्मेंटा कडच्यान काम आमी करतले शुअर, बट इट टेक्स टायम. बट हितून पंचायतीन केलें जाल्यार कितें जाता, फास्ट काम जाता, तुगे ओन फंड्सांतल्यान जाता. सो हो एक प्रोसेस आमचो आहलो की जाता तितलें पंचायती अंडर काम करपाचें, गव्हर्मेंट सायड बाय सायड घालपाची कामां विच वील टेक अ लॉट ऑफ टायम, बट जातलीं केन्ना ना केन्ना. सो हो एक आमगे मेन आहलो. आनी तितूंतल्यान आमी आमचे 7 वॉर्ड म्हणटरी 7 काम घेतलीं आनी ते एक वर्सांतल्यान 7 काम घेतलीं, दुसऱ्या वर्सांतल्यान आनी 7 काम घेतलीं. अशें करून जायतोसो डेव्हलपमेंट आमी आमच्या गांवांत केल्लो आहा. अशी मेजर खंयची कामां तुमी सांगूं शकता काय कितें आमकां? ओके, मेजर काम म्हणल्यार आमी आतां रोड्स धरले, ते बेजीक निड्स लोकांले जे पयलीं लोक सामके फ्रस्ट्रेट जाल्ले, कांय डेव्हलपमेंट नासले ते. सो तितूंतल्यान आमी सामके लोकांक बेजीक फॅसिलिटीज पावल्यो नासल्यो त्यो दिवपाक आमी पयलीं प्रयत्न केला. आनी बेजीक फॅसिलिटीज म्हणल्यार लायट, उदक आनी रस्तो लोकां खातीर. सो तेजेर आमचो फोकस केल्लो. जितून आमी जो पाद्रीबाट रोड हा, म्हाका दिसता मुगे फादर जो आलो तेन्ना लायक 15 years बॅक तेन्सन तो रोड हा जाता म्हण, बट केन्ना जालोच ना. खूब तितून डिफिकल्टीज येयल्यो, कोणे तितून इंट्रस्टूय घेयला ना, इनिशिएटीव घेयला ना. सो आमी एक ती चॅलेंज घेयल्ली की कोणूच दाखयतलीं आनी आमगे तेंच आहलें की आमी तो कोण दाखयता म्हण दाखयतलीं. सो फायनली तो रोड जालो. ओके,
आनीक तेजे उपरांत आमी जितून पंचायत फंड्सांतल्यान आमी एक वाड्यार काम घेयल्ली, जावं ती म्हज्या वाड्यान विसर्जनाचें गणपती विसर्जन जें आमी प्रॉमीस केल्लें तांकां, कित्याक त्या जाग्याचेर तांकां सारकी गणपती विसर्जन करपाक मेळनासलो रेब्यांतल्यान हितून, सो तें घेतलें. मागीर मेजरली रोड घेयले, ड्रेनेजीस घेयल्यो. तेजे उपरांत जी आमकां सडनली कितें जाता केन्ना सर्कमस्टेंसीस अशें येता की सांगूनय ना कितें तें, सो ती बारीक कामां आमी हें केली, कवर अप केली. वाले ती म्हणना आसतना सगळें जें कितें केन्ना जालें ना तें आमी तेजेर फोकस केलो. मागीर स्कुलाच्या बाबतींनी हांवें लायक पर्सनली आमी स्कुला वचून कित्याक कोणें अशें केलें ना केन्ना, सो स्कुलां वचून विचारप बाबा तुमकां आमचे कडच्यान कितें जाय, हें कोणेंच केलें ना पयलीं. सो तें हांवें विचारलें बाबा तुमचे निड्स सांगा, तांकां विचारलें, तेंचे कडेन बरोवन घेयलें, तेजेर फॉलोअप केलें आनी सर्टन वस्तू हांव तांकां अवेलेबल करून दिलें. फॉर एग्जाम्पल आतां आमचें कॉन्वेंट आहा ल्हान, कॉन्वेंट आहा खरें ल्हान भुरग्यांलें, पूण तेंचे खातीर खेळपाक जागो नाशिल्लो, तेंगेचे टॉयज वॉट एवर जें कितें तांकां चिल्ड्रन्स पार्क नासलें. सो तेंचे एक रिक्वेस्ट आसलो तें तांकां करून दिलें. आमच्या पंचायतीचें जें कितें एडजस्टमेंट जाता तें करून हांवें तें दिलें. देन आनी एक जातालें की ह्या वाड्यार केलें की दुसऱ्या वाड्यार लोक येताले, अरे बाबा तुवें तें केलां आमगे वाड्यार हें करून दी न्हू. सो होप आसतालें आनी तें होप चोवन म्हाका मोटिवेशन येता, अरे बाबा तेंकां केलें हेंकांय करून दिया. सो तशें करून दुसरे मुडकूड म्हणटा वाड्याचेर हांवें मुगे वाड्यार विसर्जना तें केलें. तें म्हणपालें सरपंच तुवें त्या वाड्यार केलां, आपल्या वाड्यार सरपंच म्हूण केला, सो त्या वाड्यार करून दी. सो तो एक हें आसलो, मागीर त्याय वाड्यार करून दिलें. सो आनी हांव कितें करता, आमगे मेजर फोकस कितें आसता, सगळीं कामां गव्हर्मेंटाच्या अंडर जायना. सो तितूंतल्यान हांव मुगे तकली लायक इनोवेशन चिंतून लायक जे कोण हेल्प आवट करूं सोदता गांवां खातीर, जे लोक बरें चिंतता तेंचे कडेन केन्ना उपकार हेल्प मागता, तुमकां कितें समज दिया गांवां खातीर, आमी एक सगळीं गांवांची, तुमगे थोडें कितें काडून जाल्यार आयज कितें बरें जातलें. तेशें करून हांवें तेंगेलें मुडकूड विसर्जनाचें हें केलें, शेड बारून दिली, सगळें सिस्टमॅटीक सारकें हें करून दिलें. सो तें काम जालें. मागीर तेजे उपरांत जायतेशे सोशल एक्टिविटीज सच एज आगोंद पंचायतीचो टोर्नामेंट तालुका लेवल केन्ना कोणें केल्लो नासलो, सो तो करून दाखयलो. मागीर तेजे उपरांत महिला ग्रामसभा म्हण नासतना बाल ग्रामसभा म्हण नासतना आनीक वेगवेगळ्या जाग्याचेर सायन बोर्ड्स दवरले, ते गार्बेज रिलेटेड प्रॉब्लम्स एवरी सिंगल थिंग आमी हें केलें. लायटीचे स्ट्रीट लायटीचे मेजरली म्हाका दिसता आगोंद जेन्ना मेंटर जाता वयल्या आगोंद टू लेबर्ड वॅली टू हें, थिंगा लायट नासली स्ट्रीट लायट, आनी कितली फाटली इतलीं वर्सां आख्खें काडूंक आसतालें. सो ती पास करून घेवप, जे पयलीं खंय तरी हें करून दवरलें काम तेजें फॉलोअप करप, तें जालें की ना चॅक करप, करून घेवप. मोडकूड सारकें स्ट्रीट लायट थिंगा खूब सरपंच येवन गेले, खूब उलोवन गेले, पूण केलें ना, करून दाखयत तेच मनीस न्हू. सो ती हांवें फॉलोअप करप, अप टू डेट तेंची घेवप आनी ती करून हाडप, हितून खूब एफर्ट्स आनीक आसले खुबशे. तुमी इतलीं जी कामां केलीं ती सगळी कामां करता आसतना तातूंतलें खंयचें एक काम करता आसतना चड त्रास पडले आनी सामकेंच म्हटल्यार सामकेंच खुबशे इरिटेट जाली तकली, किंवा तो इन्सिडेंट केन्ना विसरूंक शकना असो कितें इन्सिडेंट लायफाक घडला काय कितें? ओके, सो मेजरली न्ही कितें जाता जाणा, जेन्ना तूं पब्लीक वर्क खंयचें घेता, लोक तू ग्रामसभेत तुका सांगता की बाबा हें करपाचें, बट एक्चुअल जें काम करपाक वयता न्हू तेन्ना भरपूर प्रॉब्लम्स जाता. कितें एनओसी धरली ते सगळें, आनी गव्हर्मेंट प्रोसिजर तुका फॉलो करपाकूच पडटा. एनओसी हें तें नासतना तूं मुखार वचपाक शकना, गव्हर्मेंट रिस्क घेयना त्या कामा बाबतीन. सो तेन्ना खूब प्रॉब्लम जाता प्रत्येक कामां, सगळीं कामां. आनी मेजर कामाक म्हणटा हांवें तुका सांगता रोड, पाद्रीबाट रोड, तितून तो होप तर लोकांनी सोडूनच दिल्लो, कित्याक तो जावपाचोच ना म्हण. तो रस्तो नियर बाय 1 किलोमिटर आसा आहलो आनी तितून झाड दवरलो, ते सगळें लायक तितून हें जातालें. आनी तूं रोड करता आसतना प्रत्येक तूं भाटांतल्यान तो रोड वयता, ते रोडाचे ते भाटकार तेगे आनी कोण हो तो तूं इमॅजीन करपाक शकना की कितले लोक आसता तो तितून. सो ती डिफिकल्टी आमकां मेजर फेस जाली, बट कशें करून आमी तें फायनली कंप्लीट केलें इतलो व्हडलो रोड. आनी आतां म्हाका दिसता वयता थिंगा म्हणल्यार एक बरी कनेक्टिविटी आमी दिल्ली आहा, कित्याक आमगे मेजर रोड जाल्ल्यान कितें जाता ट्युरिजमा हितून
मेन रोड आहा तो चड यूज जाता आनी हो रोड कोणाक इंटरनल खबर ना, सो हितूंतल्यान कनेक्टिविटी बरी जाल्ली आहा. तो एक म्हाका सदां उगडास उरतलें. जेन्ना ही इतली तुमी कामां केलींच करता आसतना खास करून जर एक काम तुमचें बरेचशें हायलायट जाल्लें जे पेपरांतल्यान मिडियांतल्यान हायलायट जालें, मागीर तुमकां एवॉर्ड मेळ्ळो म्हणून आयकल्लें, जो म्हळ्यार गार्बेजीचो विशय, तुमी तो कसो कितें ट्रीट केलो? कारण सगळ्या कडेन तसो सेटअप दिल्लो गव्हर्मेंटान, बट तुमी खंय तो बऱ्या तरेन यूज केलो आनी कसो कितें, आनी आयज स्थिती कितें आसा? ओके, गार्बेजीक लागून न्ही आमकां नॅशनल वायज आनी वर्ल्ड वायज म्हणल्यार सुद्दां जाता आमकां रेकग्नेशन मेळ्ळी आहा. गार्बेज कितें जाताली, आमी ट्युरिजम हितून रावता, बीच सायडीन रावता आनी गार्बेज इज मेजर इशू जातालो. वेट धरलो तो, ड्राय धरलो तो आनी सगळ्या रस्त्याचेर आनी हिंगा थिंगा आगोंद एंटर जाता थिंगाय गार्बेज, सो मेजर जातालो. आतां हेका सोल्युशन काडप कितकोन? सो हेजेर आमी डोर टू डोर कलेक्शन केलें. फर्स्ट बेजीक स्टार्ट केलें, डोर टू डोर प्लास्टीक हेजें कलेक्शन केलें आनीक मागीर आतां बीच लायनीचेर तेंगे रेस्टॉरंटा वेस्ट आनी सगळें तें कितें करून ट्रीट करतले. हितून आमी प्रायवेट एजन्सीक टायअप केलो. हितून कितें जातलें, पंचायतीकूय एज अ सोर्स ऑफ इनकम जातलो आनी प्लस सोल्युशनूय बी मेळटलें गांवां खातीर, गार्बेजी खातीर. आनी सेपरेट आमी व्हेकल्स चोवले, म्हळ्यार वेट गार्बेजी सेपरेट व्हेकल आसताली, मागीर तेजो प्लस ट्रिटमेंट जाता, तितूंतल्यान सारें हें तें तितूंतल्यानूय बीन आमी इनकम मेळटा. सो एक इनकम जनरेशन प्लस तुगे गांवूय बी निवळ उरता. आनी हें हा की बेश्टे केलें दवरलें, तेका प्रॉपर फॉलोअप रेगुलर, म्हळ्यार आतां आख्या ऑल ओवर गोवा ती सिस्टम दिल्ली आहा, बट ती चलता काय कितें, तेजो वापर जाता काय कितें, आतां आमी रिसंटली फाटले दिसांनी आनी वाडयला शेड, MRF शेड जी आहा ती आनी वाडोवन गेल्ली आहा. आनी कित्याक गार्बेज डे टू डे ती उणी जायना, ती वाडत वयता. सो तेजे ट्रिटमेंट कितकोन करपाचो, प्रॉपर टू प्रॉपर ते बेलिंग करून ते परत धाडटा, परत येता, परत आनी कितें प्रॉब्लम जाता, परत ते सोल्युशन, हेजे स्टॉप ना, बेजारून म्हणटा स्टॉप ना, नेवर गिव अप. सो कंटिन्यू दवरला प्रोसेस. आनी जें कितें समज तितून आमी लोकल लेबरां आमगे लोकलायट तांकां इनवॉल्व केल्ले आहा, तांकांय काम मेळटा. एक्सेस गार्बेज जाता तेन्ना आमी आनी एक्स्ट्रा घेता मनीस. ओके, सो हितून आमकां थोड्या लोकांकूय जॉबाचेय बीन हेल्प आवट जाता आनी गांव बीन निवळ उरता हितूंतल्यान, आनी प्रॉपर फॉलोअप करता आमी हेजे सारकें. जेन्ना अशा तरेन इनोवेटीव काम करता, क्रिएटीव काम करता, त्या मनशाचें समाजाक नांव जाताच जाता, मिडियांतल्यान केन्ना हायलायटूय जाता बीन, आनीक हायलायट जावप म्हळ्यार एक नशीब म्हणपाचें. पूण केन्ना केन्ना गव्हर्मेंट्स कांय ऑथॉरिटी आसा पळय त्या मनशाक रेकॉग्नायज करता किंवा त्या मनशाक खंय तरी कन्सिडर करता, व्हॅल्युएशन म्हणून करता. आनी तुमचे अशें एक फावटी जाका आमी क्वॉलिटी कावन्सील ऑफ इंडिया म्हणून तुमचे एडवायजरी कमिटीचेर तुमचें नांव पावयलें, म्हणजे नेमकें कशें कितें? आतां हांवें सांगलें तुका गार्बेजी रिलेटेड. सो हे क्वॉलिटी कावन्सील ऑफ इंडिया म्हणल्यार कितें की तुवें कितें तरी इनोवेटीव केल्यारूच तें तुका रेकग्नेशन दिता. आतां हांवें सांगलें तशें गोंया सगळ्या ह्यो फॅसिलिटी आहा, सगळे पंचायतीन गार्बेज हें तें मशिनरी सॉल्व दिले आहा, पूण वापर कोण करना, तेजे इनोवेटीव कोण करना, सारे कोण तयार करना तेजे. ओके, ते सोर्स ऑफ इनकम कोण जनरेट करना. सो हेजेर कोण तरी आमचेर नदर दवरता आनी तें खंय तरी हायलायट जाता. सो इनोवेटीव करून ते तुका खंय तरी पळयता, तुका नोट करता, तुका ऑब्जर्व करता आनी तितून तें तुगे काम हायलायट करता. आनी हितून जे आहा ते ऑल ओवर नेशनांतल्यान ओन्ली 17 आमकां सरपंचांक निवडून काडले. आनी कित्याक लागून तेंची युनिकनेस, एक प्रत्येक सरपंचान आपली युनिकनेस तितून दाखयल्ली आहा. तेका लागून ते सरपंच तितून ते क्वॉलिटी कावन्सील ऑफ इंडियान इनवॉल्व जाल्ले आहा त्या कमिटीन. आनी आमी एज अ ट्रेनर म्हण तांकां दुसरी सरपंचांक बाबा दुसरी हितून पंचायतीन कित करून मोटिवेट करप, आमी एज अ ट्रेनर म्हणून काम करपा जाता, तो सरपंच आसूं नाल्यार एक्स सरपंच आसूं, बट तुगेलें इनोवेशन तुगे क्रिएटिविटी लोकां बाबतींत पावूं, तुजे बाबतींत तुका दुसरी सरपंच विचारता. आमचें ऑनलायन व्हिडिओ कॉन्फरन्सींग जाता, लायक एवरी वीक कितें ना कितें आमची धाडपा पडटा. सो तुमी कितें केलें, लोकांक आमी केलें तें केलें, दुसरी पंचायतीन तुमी कितें करून मोटिवेट करता, दुसरी सरपंचांक कितें करून तूं मोटिवेट करता, जावं तूं दुसरी महिला आहा जाल्यार तेंचे डिफरंट पॅनलिस्ट आसता, तितून तुका ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा उलोवपाची. जावं तूं महिला म्हणून वयता, यंग सरपंच म्हणून वयता, हितून कितें जाता ते लोक तुका विचारता क्वेश्चन्स हें तें. सो तितून तूं एडवायस करपाक शकता, तुगे एक्सपिरियन्स तांकां सांगपाक शकता. हितून जें आहा ते तेंगेल्यो आयडिया आमकां घेवपाक मेळटा. आतां हांव फकत गार्बेजी रिलेटेड उलयता, बट ते आनी कितें तरी उलयता आसतलें न्ही, सो तें तुका शिकपाक मेळटा, तूं इम्प्लिमेंट करपाक शकता. सो हितून एक कमिटी जाता आनी बाकीचे जे देशभर कितें जाता तें आमकां कळटा न्ही. तूं तें मागीर तुगेल्या गांवां खातीर तूं कशें इम्प्लिमेंट करपा तें मागीर तुजेर आसता. म्हणजे
तुम्ही काम करता करता तांचे कडल्यान शिकताले बोथ वायस वर्सा आसता आमचे. केन्ना केन्ना हेजो जेन्ना पॉलिटिकल खर्चेर बसता त्या वेळाचेर कांय कांय पॉलिटिकल गजाल्यो हेवटेन तेवटेन हादळत रावता केन्ना पॉलिटिकल प्रेशर आसता केन्ना केन्ना हेजो सरपंच म्हणून ग्रासरूट लेवलाचे आशिल्ल्या कारणान पंचांक सगळें हँडल करतना कांय वेगळ्या तरेच्या पॉलिटिकल जाण्याक घुस्पताय बीन आनी त्या वेळाचेर एका वार्डान काम करतना तेन्ना केन्ना वयर सकयल इश्यूय जाता आनी जेन्ना काम करता त्या वेळाचेर स्पेशली तुमी जेन्ना काम करता त्या वेळाचेर ह्याच वार्डान काम केलें त्याच वार्डान काम केलें अशेय विशय आसता. दुसरी गजाल म्हळ्यार केन्ना सगळे पंच जे आसा केन्ना केन्ना काम करतना पावना केन्ना कोणा पर्सनल प्रॉब्लेम आसता केन्ना कोण बरना जाता. अशा वेळाचेर तुमी बॅलन्सिंग केलें बी केन्ना किंवा तशी केन्ना पाळी बीन आयली तुमचेर? ओके, सो सरपंच म्हणल्यार तो फकत आपल्याल्या वॉर्डा खातीर न्हू, सरपंच म्हळ्यार आख्खी विलेज तेजे अंडर आसता. तो कोणूय जावं मागीर तो खंयचो मनीस खंयच्या वाड्या वयलो उठून तुजे कडेन हेल्पाक येता तेन्ना त्या मनशाक हेल्प करप आनी कसल्यो डिफिकल्टीज केन्ना पंचाच्यो जाता केन्ना वयर सकयल जाता तेन्ना आमी एडजस्ट करून घेता. हांव पर्सनली वचोन तें काम करून घेता. केन्ना वयर सकयल जाता कोण खंय तरी कोणाक पर्सनल रिवेंज आसता तेन्ना हांव जावन तें पर्सनल लेवलाचेर काम करपाक पडटा. तें म्हाका लागना. सो मुगेल्याच वाड्यार हांवें प्रायोरिटी दिली ना. सरपंच म्हळ्यार सगळे वाड्यार आसपाक जाय, सगळे पंचांक सगळे फावते पावता की ना ही म्हजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता. आनी हांव एज अ सरपंच म्हण म्हाका इमॅजीन सुद्दां हांव सांगपाक शकना कोणाक कितली पावले एक्चुअली हेल्प केलें तें काडना वयर काडना पूण एंडलेस म्हणटा तशें करून हांव लोकां खातीर पावल्ली आहा. तुमी म्हटलें की तुमी जे आसा ती इतली खुबशी कामां केली आनी कामां करता आसतना गव्हर्मेंटान तुमकां रेकॉग्नायज केलें, एका कावन्सिलाचेर घातलो, एडवायजरी कमिटीचेर घातलो. तुमी काम करता आसतना दोन गजाली शिकताय बीन. एका सायडीन तुमी टिचर आसा म्हणजे तुमचे कडेन एड्युकेशन आसा प्लस तूं प्रॅक्टिकल शिकता. ही सगळी नॉलेज किंवा हें सगळें शिक्षण जें आसा पंचायतीक हेजो सरपंच म्हणून गांवचो डेव्हलपमेंट करतना कितलें उपयोगाक पडटा? एक्चुअली हांव म्हणटशें खंयचें डेजिग्नेशन जावं खंयचें चॅर जावं इम्पॉर्टंट आसना जे मेरेन तूं त्या चॅरार बसून तूं त्या चॅराचो व्हॅल्यू लोकांक दाखयना. तेच तूं पावर घेवन तूं मुखार खूब इन्फ्लुयन्स जावन मुखार वचपाक शकता. पूण जे मेरेन आतां जायतेशे सरपंच आमच्या गोंयान आहा, पंच आहा जेंकां नांवा पुरती बसयता, कोण तरी हाडटा बसयता आनी खंय तरी लोक तांकां गाळी घालता आनी जालें काबार. आनी थोडेशे सरपंच पंच अशें आसता की थोड्या टायमा लागून ते आसता पूण आपलो छाप जो आहा तो मर्त म्हणल्यार याद दवरपा सारको करता. सो जे मेरेन तूं एक पोजिशनाचेर आसना आनी ते पोजिशनाचो तूं फायदो घेयना जाल्यार तें तूं पोजिशन न्हू. ते चॅराचो तुवें त्या डेजिग्नेशनाचो बरो फायदो काडपाक जाय, लोकां मेरेन तुवें तें पावपा जाय. आनीक आतां तुवें म्हणलें पळय टिचिंगूय बीन तुगे आसलें प्रोफेशन. आतां नॉलेज इज इक्वली इम्पॉर्टंट. आतां तुका एडवायजरी हें तें सगळें सांगता तितून तुका नॉलेजूय आसपाक जाय. फालतू कारण आतां एक कोण जाणटेलो कोण आसता ताका तितली आयडिया आसपाना, इनोवेशन तो करपाक शकपाना. विथ एक्सपिरियन्स मे बी बट विथ नॉलेज शिक्षणांतल्यान तुवें आतां फॉर एग्जाम्पल हांव टिचर, हांव ते ल्हान भुरग्यांचे युथाचे तेंचे फ्युचराक टच करता म्हळ्यार म्हजे कडच्यान हांव तांकां मुगेलो एक्सपिरियन्स दिवपाक शकता. तेंचे भितर त्यो लिडरशीप क्वॉलिटीज हांव हाडपाक शकता. ओके, जे तेमी फकत बुकांचेर शिकता ते हांव प्रॅक्टिकली तांकां सांगपाक शकता. आतां खंयचो समज गांवांक डेव्हलपमेंट जाय जाल्यार तुका थोडी तरी नॉलेज आसपाक जाय, कितें तरी जाता बाबा, खंयचो कायदो कित्याक लागता, खंयचें काम कशें केल्यार बरें, कोणा मेळ्ळ्या बरें, कोण एडवायज करतलो हें तरी आमकां शिकपाक थोडे तरी आयडिया आसपाक जाय. सो तेंच्या लायफान त्यो लिडरशीप क्वॉलिटीज हांव डेवलप करपाक सोदतां. आतां हे चॅर जे आहा ते सदां आसता अशें ना पूण त्या कामाचो फायदो तुवें काडपाक जाय, आपूण ओन स्वताचें करपाक जाय. आनीक हितून हें सगळें चिंतून एक सोशल ग्रोथ हो एक इम्पॉर्टंट आसा. तूं खंयी आसो मागीर तुका त्या चॅराचेर बसून सदांच रावपाक कांय मेळना 5 वर्सांचें तें. सो तूं हांव पर्सनली एक मुखार फ्युचरा पावरा आसूं वो नासूं ओ म्हाका आनी खंयचे इन्फ्लुयन्साची बी गरज ना. समज म्हाका हे लोकांचे सोशली ग्रोथ करपाचें समज म्हाका मन आसा हेल्प करपाचें जाल्यार हांव केन्नाच करपाक शकता. आनीक तितून म्हाका पावर येनाका आनी इन्फ्लुयन्स येनाका, हें म्हगे सदांचेंच. आनी जशें हांव पयलीं आमगेली फॅमिली करीत येयल्ली आहा म्हणल्यार आमकां पॉलिटिकल स्टंट अशें म्हण न्हू बट हांव पयलेंच लोकांचे भितर आनी आमचे मदें रिलेशन पयलेंच बरें आहा. लोकांक फावतेन पावप, आमच्या घरान दिवाळी म्हणल्यार दिवाळी आमगेल्या घरान जातेश दिसता, चवथ म्हणल्यार आमगेल्या घरान जातेश दिसता. सो ते टच आनी बॉन्डिंग आमचे मदीं आहा.
आनीक हे सगळे चिंतून एक मनशाचो फायनल एम जो आहा तो सोशल ग्रोथ हो आसपाक जाय. खंय तरी बाबा पूण समाजाक कितें तरी आपल्यान केला वा आपल्यालें सेल्फ आपूण चित्त काय कितें समाजा खातीर आमी कितें तरी करपाक जाय हें सदांच मतीन आसपाक जाय. बोथ द वेज इम्पॉर्टंट आसता, नॉलेजूय इम्पॉर्टंट आसता प्लस थोडोसो पावर इम्पॉर्टंट आसल्यार तूं तितलेंच मुखार सरपाक शकता समाजान. ओके, तुमी म्हटलें की दिवाळी आपल्या घरान जाल्ल्या सारकी किंवा चवथी जाल्ल्या सारकी. बेसिकली तुम्ही कॅथलीक कम्युनिटीचे आणि दिवाळी आणि चवथ हो तुमचो कसो संबंध आणि तुम्ही कशें कितें रिप्रेझेंट करता ह्या वेळाचेर जेणे करून तुमकां दिसता की आपली दिवाळी आनी आपली चवथ. ओके, जेन्ना हे सगळे आमी आमगेल्या घरान क्रिसमस म्हणी मनयता आसतलो जितली हे फेस्टिवल मनयता, बट सांगले त्या भशेन आमचे लायक तेंचे कडेन त्या टायमाचेर चवथीच्या टायमार तेंकां कितें लागता गरज आहा ती आमी व्हरोन दिता तेंकां, म्हणजे एज अ हेल्प म्हणजे कॉन्ट्रिब्युशन आमचें एक बरें मनान. आनी दिवाळी आसूं नाल्यार आनी कितें तुका हेल्प जावं तेंचे विजीट जावं नॉर्मली सुद्दां आनी कितें तुका स्किमीची वॉट एवर तुका घरा कडेन तूं कसलेंय काम घेवन येवं दुसरी वाड्या सुद्दां येयल्यार आमी घरान सदांच ओपन. आमगेले पॉलिटिक्सांक तितून रिलेशन व्हडलेंशें कांय ना बट हेल्पींग आनी कॉन्ट्रिब्युटींग टू द सोसायटी हें आमगे घरान सदांच आहा आनी तितूंतल्यान मे बी म्हाका ते जेनेटिक्सांतल्यान येयला आसतलें हें सगळें करपाचें. सद्याक तुमी एका सायडीन टिचींग प्रोफेशनली म्हणून काम करता आणि दुसऱ्या सायडीन तुम्ही सरपंच हेंय तुमचें प्रोफेशन पॅरलली चलता दोनीय प्रोफेशनां. म्हणजे थंय काम करप आनी हांगा काम करप तुमचो डिफरंट एंगल एक्सपिरियन्स कसो कितें? ओके, एक हातें प्रॅक्टिकल चलता आनी एक हातें बुकांनी आसता. सो प्रॅक्टिकल तिका म्हळ्यार ते एक्चुअली तुवें त्या फिल्डाचेर वचून काम करपाक एक्चुअल तुका खबर आसता पूण बुकाचेर तें सगळेंच एक्सप्लेन केल्लें आसना. सो प्रॅक्टिकल म्हणल्यार तुका जे गव्हर्मेंट जे प्रोसिजर जावं जे कितें पॉलिटिक्सान तुका इनवॉल्व आहा तें तुका प्रॅक्टिकली तुका फेस करपाक पडटा. जाल्यार खंयचें काम समज घेतलें जाल्यार कितलो टायम कितें फॉलो अप करप कॅश करप कितें डिफिकल्टीज येता वयर सकयल केन्ना गांवांत जाता आनी हें तुका फेस करपाक पडटा. बट हितून एज्युकेशनल वायज कितें जाता तुवें त्या भुरग्यांक सांगपाक पडटा जें एक्सपिरियन्स जो हांव करता तें तूं तोंडान तांकां सांगपाक पडटा की बाबा हें आसता आनी हेंच हांवें तांकां इंडिकेट करपा खातीर हांवें म्हगे गांवा खातीर बाल ग्रामसभा ऑर्गनायज केल्ली. आनीक तितून हांवें तांकां म्हणल्यार जें तेंची बुकाचेर आहा तें प्रॅक्टिकली बाबा तुमचे गांवचे पंचूच तुगे वाड्या पंचूच म्हाका नांव सांग बाबा तूं खबर आहा काय कितें कित्याक तांकां आहा ते टेक्स्ट बुकांनी तेंचे आसा. सो तूं खबर आहा काय कितें तांकां सारकी बसून तांकां इंट्रोड्यूस करप आमगे काम कितें कोण सेक्रेटरी कोण पंच कोण सरपंच कोण डेप्युटी सरपंच ही इतली नॉलेज तरी तांकां आसपाक जाय. हें तांकां को रिलेट करपा खातीर हांवें ह्या भुरग्यां खातीर बाल ग्रामसभा ऑर्गनायज केल्ली आहा. तुमी हेज टिचींग प्रोफेशनांतल्यान हांगा सरपंच हाजेर पदाचेर पावले. तुमचें काम तशें आसा एका सायडीन गव्हर्मेंटान तुमकां तसो मानूय दिला रिस्पेक्ट दिला तशें तुका कावन्सिलराचेर वयर म्हणजे कावन्सिलिंगाचेर वयर पावयला किंवा तुजें काय क्रिएटिविटी जे आसा ते सगळें हायलायट जाल्लें आसा. तुमकां कितें दिसता पॉलिटिकल ह्या पॉलिटिकल कॅटेगरींतल्यान किंवा पॉलिटिकली तुमी हाजे फुडें बी हातूंकच रावूंक सोदता काय कितें? आतां फुडें झेडपीचें इलेक्शन येतलें किंवा आनी फुडें कसलें इलेक्शन येतलें समज धरया बाय चान्स एक वुमन्स रिजर्वेशन म्हणून समज तुजो झेडपीचो एक सीट समज एक आसा आनी तुमकां समज राव म्हणलें जाल्यार तुमचें कशें कितें आसलें डिसिजन? हांवें स्टार्टिंगाकूच सांगलें आहा की जें कितें जाल्लें तें प्लॅन कांयच नासलो सगळी लायक सडन प्लॅन सडन जाल्लें म्हजे फुड्यान. आनीक एज समज जाता जाल्यार हांव केन्ना ना म्हणपाना कित्याक सांगले त्या भशेन क्रिटिसिजम खूब आसता आनी हांव एक चोड भुरगें आनीक जेन्ना हांव जाल्लें तेन्ना बीन आनी यूथ न्हू सो लोक जायत क्रिटिसायज करताले जायत ना जायत बट एक तुवें तुजे भितर एक ती एक कापसतात आनी तुजे भितर समज ती सोशल ग्रोथ आनी चेंजीस हाडपा समज तुवें घेतलें तुज्या मनाक जाल्यार तूं कितें करपाक शकता. आतां हँडलींग बोथ द थिंग्स वर व्हेरी डिफिकल्ट दोनी सामकें काम सामकें पांयाचेर उबें रावन करपाचें. सो डिफिकल्टीज येता पूण जेन्ना तूं तेजेर तूं आपल्या समज गांवांत कितें करपाक जाय तुज्या मोतीन समज आहा जाल्यार तूं तें डेफिनेटली करपाक शकता. आनी येस ऑफकोर्स आय एम रेडी कित्याक ऑपॉर्च्युनिटी दिल्यार तें हारो ना जिको तितूंतल्यान तूं कितलें शिकता. आतां हांवूच समज ह्या हितूंतल्यान भरपूर शिकपा मेळ्ळें प्रॅक्टिकल म्हाका खूब नॉलेज मेळ्ळी. आतां जेन्ना ती म्हाका पयलीं नासली ती बुकान आसताली सो हितूंतल्यान म्हाका भरपूर शिकपा मेळ्ळें आनी फ्युचराक समज म्हाका मेळटा जाल्यार आय वील डेफिनेटली ग्रॅब इट. सद्याक कितें म्हणटा बरेचशे जाण की पॉलिटिक्स हें सामकें घाणेडें म्हणटा किंवा बुरशें म्हणटा गाळी खावपाचें आनी क्लियर फिल्ड न्ही म्हणटा. आनी तरी पूण ह्या फिल्डा कडेन तुमी आसात
आनीक ह्या फिल्डाक सध्या तुमी यंग म्हणून तुमचो कांय गजाली आमी आयकल्योच, पूण नव्या जेनरेशनान ह्या फिल्डाक येवपाक जाय काय कितें, आनी येवपाक जाय जाल्यार कित्याक येवपाक जाय तेंच्यांनी? ओके, आता रिसेंटली गव्हर्मेंटान स्टेटमेंट केला हा की यूथ पॉलिटिक्सान येवचें म्हणून, आनी फाटली कांय 6 म्हयन्यांनी वो रिसेंटली काल पयर दिसांनी यूथ जे आहा ते कोण सरपंच जाता, कोण डेप्युटी सरपंच जाता, पंच जाता, यूथ जे आहा ते पॉलिटिक्सान येता. आतां मुगेल्याच गांवांक हेच्या पयलीं केन्नाच कोण यूथ म्हण पॉलिटिक्सान येयलो नाहलो इतलो यंग एजीचो. आनी हांव जेन्ना हूंय भायर वयता तेन्ना म्हाका न्हू केन्ना कोण सरपंच म्हूण हेंच करना नाहले. नॉर्मल गव्हर्मेंट हितून गेल्यार सुद्दां कित्याक कोणच पयलो ना न्ही. आनी जे मेरेन आमी चेंज हाडना ते मेरेन ती चेंज कशी जातली. जे मेरेन आमी तितून पडना, जे मेरेन आमी ते चेंजीस हाडना ते मेरेन तुका कळपाकूच ना. डिफिकल्टीज येस 110% डिफिकल्टीज येता. जेन्ना तूं काम करता आनी जेन्ना तूं सोशल काम करता तेन्ना डिफिकल्टी भरपूर येता. तुका तुगे पर्सनल लायफ आसता, तुका तुगे फॅमिली सांबाळपा पडटा, फूल डिफिकल्टीज आसता. पूण तुवें तितूंतल्यान कितें तरी अचीव करून दाखोवप हेंच समाजा खातीर आपल्यान कितें केलें जाता. आनीक लोक म्हणटा की गाणेले हें पूण तुवें कितलें कॉन्ट्रिब्युशन केलां तें आपल्या स्वता प्रश्न तुवें विचारपा जाय. आपल्या बाब कितलें कॉन्ट्रिब्युशन आसलें, तूं तेका बोट दाखयता, 4 बोटां तुका येता, तूं कितें चेंज करता की ना हो प्रश्न आमचे भितर आसपाक जाय. आनी तशेंच करून आमी सगळीं युथांनी एनकरेज जावन, आतां हांव एक सरपंच म्हूण आहलें, हांव एक पंच मेंबर म्हूण आहलें, सो हांवें मे बी मुगे फ्युचर जनरेशनाक हांवें एनकरेज केलें जाल्यार तेंचे लायफ हांवें टच केला, तेंचे हार्ट्स हांवें टच केला अशें म्हाका दिसतलें. आनी जेन्ना यूथ म्हजे फुडें केन्ना कोण येता तेन्ना तूं बरें करता, आमी बीन फ्युचराक केन्ना चिंततलें, हें इतलेंच म्हाका पुरो जाता. हांव फ्युचरा आसूं ना आसूं बट म्हजे कडच्यान कोण तरी इन्स्पायर जाला हेंच म्हाका खूब व्हडलें आसतलें. सद्याक जी तुमची आगोंद पंचायत आसा एका सायडीन बीच एरिया आसा म्हणजे सारको कोस्टल बेल्ट, जाल्यार एका सायडीन सारके रुरल एरिया आसा. आनी तुमी जेन्ना डेव्हलपमेंटाची कामां करता त्या वेळाचेर ह्या दोनूय जाग्यांनी ती पॉलिसी कशी कितें इम्प्लिमेंट करप जाता. खास करून जर पळयलें की काणकोणाक आनीक खुबश्यो पंचायती आसा, गांवडोंगरी आसा, खोतीगांव आसा, श्रीस्थळ, ह्यो तर सामक्यो रुरल कश्यो आसा. आनी ज्या तरेन तुमी काम करता थंयसर तश्यो गजाली आमकां दिश्टी पडना ज्यो डेव्हलपमेंटाच्यो करतात एक्टिविटी. म्हणजे तुमकां ह्या हेजेर कितें म्हणून दिसता की ह्या पंचायतींनी कशा तरेन एक्टिविटी करूंक शकता? ओके, सो मुगेली जी पंचायत आहा ती बीच सायड आसा आनी तितूंतल्यान फंड्स आमकां भरपूर जनरेट जाता आनी भरपूरशीं आतां सांगलें तशें करून आमी कामां घेता, वर्सांतल्यान 7 कामां आमी घेता. ते जालें, बट बाकीच्या पंचायतीन आपल्या सायडीच्यान जाय तशें करपा जाता. फॉर एग्जाम्पल आतां म्हणटा तुका क्रिएटीव आनी इनोवेटीव थिंकींग मनशां समज आसलें, थोडेशें एज्युकेशन आसता जाल्यार तें भरपूर करपा शकता. फॉर एग्जाम्पल तुवें CSR फंड आसता, म्हणल्यार खंयचे समज प्रायवेट एजन्सी आसा तेंचे कडेन अमको फंड आसता, सो तेंचे कडेन हांव एप्रोच जावन हांवें भरपूरशीं मुगे कामां रिलेटेड टू द स्कुलाक हांवें तुका सांगलें तशें स्कुलाक कितें जाय जाल्यार तेंकां हाडून दिल्लें आसा. जावं ते वॉटर प्युरिफायर जावं बेंचीस जावं स्मार्ट क्लासरूम्स जावं हें तेंकां अवेलेबल करून दिल्लें आहा. आनी जे मनीस आमकां हेल्प करपा रेडी आहा आनी तेंकां करपा पडटा जाल्यार वाय नॉट, तेंचे एडवांटेज डेफिनेटली आमी घेवपाक जाय. सो ट्युरिजम सोडून हे जे CSR जावं तुका MJ नरेगा तेंची स्कीम आहा जितून ते लोकल लोकांक घेवनूच ते काम करता, ही फास्ट काम जाल्या. तेन्ना GIA ही फास्ट काम जाल्या. हितून तुका फंड्स जे आहा ते भायल्यानसान हाडपा पडटा आनी काम तुगेली बेगीन जाता. तूं इंडिविज्युअल एज अ बॉडी म्हूण तितून काम करता. आतां सांगले त्या भशेन इफ सपोज तुका कांय करपाचें ना, सुशेगाद बसून रावपा जाता, तूं काम करपा ती थोडाबोड आहा जाल्यार तूं ते कंटिन्यू करीत रावता, तुका ते रिजन दिवपाचे चान्स येयना, तूं आपल्याक कितें ना कितें चालू दवरता. सो तशें करून आपल्या समज जाय जाल्यार तूं करूं शकता, आपल्या नाका ओगी बसपाचें. अशें जेन्ना एखादो मनीस क्रिएटीव एंगलाचेर आनी बेधडकपणे बरें काम करता त्या वेळाचेर ताजे दुस्मानूय तितलेच जाता. आनी केन्ना केन्ना कांय जाण म्हणटा की कोणा कडेन दुस्मानपण करतलो जाल्यार वायटूच करूं नाका, चड बरें करत जाल्यार ऑटोमॅटीक दुस्मान तयार जाता. आनी जेन्ना हेजो सरपंच म्हणून जेन्ना खुर्चेर बसून जेन्ना काम करता त्या वेळाचेर मागीर थोड्यांच्या पोटांक जळटा आनी मागीर नो कॉन्फिडन्स अशेंय गजाली सुरू जाता. म्हणजे फाल्यां समज जर तुमकां सरपंच हातूंतल्यान उडोवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार त्या वेळाचेर तुमचो रोल कितें आसतलो आनी समज उडयलो जाल्यार मागीर फुडें तुमचें कशें कितें आसतलें? ओके, सदां म्हणटा की जो मनीस बरें करता
त्या सदां दोळ्यार येता म्हण आनी जो कोण सुशेगाद आसता तांकां कोण कांय हें करना तो आपल्या सुशेगाद आपल्याले सेल्फ फायद्या खातीर आसता म्हणून. सो जेन्ना काम करता तेन्ना तो मनीस दोळ्यार वयता आनी खंय तरी ते दोळ्यार येवन त्या मनशाक खंय तरी उडोवपाचें फ्युचराक चिंतता. पूण जालें जाल्यार बीन म्हाका कसलो फरक पडना. हांवें पयलें बी सांगलें हा म्हाका कसले पावराची गरज ना ना म्हणून कसले इन्फ्लुएन्साची बीन गरज ना. आनी एक मराठीन एक म्हणणी हा शिवाजीची आनी म्हाका ती खूब आवडटा तेगेली, जगावे तर वागा सारखे आनी लढावे तर शिवा सारखे म्हण. आनीक हितूंतल्यानूच आनी म्हाका दिसता हांवें तेंच करून येयल्लें हा आनीक तेंच म्हाका एक मोटिवेशन म्हाका सदां मेळ्ळें हा. ते म्हाका खंय तरी लायक जाता. हांव आसो नासो मुगे सोशल वर्क मुगे गांवा खातीर मुगे वाड्या खातीर आनी मुगे कम्युनिटी खातीर हांव सदांच दवरतलें. तेजेर म्हाका कोण फूल स्टॉप पाडपाक शकना. मे बी खुर्चेंतल्यान उडयलें आसतलें पूण मुगे क्रिएटिविटी आनी मुगे तकली आनी मुगे काळीज आहा तें काडून कांय व्हरपाक शकपाना. सो तें म्हजे बरें आसतलें आनी तितूंतल्यानूच बरें लोकां खातीर हांव वावुरतलें. तुमचें सोशल वर्क चालू आसतलेंच पूण सोशल वर्क चालू आसतना जो पॉलिटिक्सां आयिल्लो मनीस एखाद्या पार्टेक किंवा पॉलिटिकली कनेक्टेड उरून मुखार काम करता तशें तुमी पॉलिटिक्सां आसतलें काय पॉलिटिक्स सोडून सोशल वर्काक काम करतलें? ना सोडून म्हणल्यार हें समज मेळटा आहा जाल्यार तुका एक एक्स्ट्रा पुश मेळटा नाल्यार तुका थोडोसो मातशें डिफिकल्टीज आनी एक्स्ट्रा जाता बट फायनली कितें जाता काम जाताच बट तुका एक्स्ट्रा पुश मेळटा तो मातशें उणी जाता. बट येस काम करपाची समज तुका तडावड आसा जाल्यार तूं तें कशें करून तूं करपाक शकता. त्यो नो मॅटर तुका कसलो प्रेशर आसूं इन फ्युचराक. सद्याक आतां पर्यंत तुमी इतलीं खुबशीं कामां केल्लीं आसा आनी बरीचशीं कामां प्रॅक्टिकल दिश्टी पडटा जाल्यार तुमची कितलीं कामां अंदाजे जी आजा पेपर वर्कान आसा किंवा पेपर वर्क जाचें कंप्लीट जाल्लें आसा किंवा सुरू जावपाच्या धडेर आसा? ओके गव्हर्मेंट प्रोसिजर जो आहा तो लेंदी आसता आनी कसलें काम कोण हाडप म्हळ्यार तें खूबच टायम वयता प्रोसिजराक. आनीक हांवें मुगेल्या वाड्यार जशें हांवें सांगलें पळय म्हाका कनेक्टिविटी खूब इम्पॉर्टंट आहा म्हळ्यार रस्त्याची कनेक्टिविटी जावं तो बारीक जावं व्हड जावं. सो मुगेल्या वाड्यार जो आहा तो रोड हांवें घेतली आहा मेजर रोड. मागीर फाटल्या दिसांनी अशें पावसाच्या हेका लागून ब्रिज मोडून पडलो सो तें एक मुगेलें इन प्रोसिजर ऑलमोस्ट लायक 15-20 डेजाचे उपरांत तें काम स्टार्ट जावपाचें हेजेर आसा त्या परिस्थितीर आसा. देन मुडकूड हितून हांवें रिटेनिंग वॉल मागीर मोळार जो आमचो गांव वाडो आहा थिंगाय बी रोड मेजरली रोड गेल्या सो दॅट बरें कनेक्टिविटी आसता इन फ्युचराक जें आहा तें सगळीं कारणां लागीन कितें समज आहा जाल्यार रोड आहा जाल्यार तेका चड डिमांड वाडटा. सो हें चिंतून आमगे गांवाचे उदरगती हातून लोकांलें कितें उदरगत जावं म्हण हें चिंतून हांवें मेजर कामां जीं आहा तीं गेल्लीं आहा. आनी उदकाचे आमगेल्या गांवान खूब इश्यूज आहा आनी ते बरे वयर हेजेर पावल्ले आहा. आनी तेजेर बीन कितें जाता एक एकदां पॉलिटिकल प्रेशर पडल्या खातीर ती खंय तरी दबान उरताय कामां आनी तितूनय ते फॉलोअप करप ती केन्ना फायली येता केन्ना परत वता प्रेशरा लागून उरता. सो त्योय बीन आमी त्या जाग्याचेर हाडून दवरले आहा आनी इन फ्युचराक आमी त्यो कशे भाशेन आमी त्यो कंप्लीट करतल्यो. जावं आमचे पंचायतीच्या अंडर वेगळ्यो कमिटी आसा बायोडायवर्सिटी हे ते सो तितून एक सरपंच म्हणलो एक चेअरपर्सन आसता. सो तितूंतल्यान बीन आमी जायतेशे बायोडायवर्सिटी म्हळ्यार एक प्रिजर्व करून दवरप खंयची वस्त खंयचें झाड वॉटेवर. सो त्यो कमिटी त्या लेवलाचेर काम करता. सो हें आमी आमच्या गांवा खातीर सद्या तरी आमी हें करून दवरलें आहा आनी फाटल्या कांय एक 2-3 म्हयन्यांनी हें काम स्टार्ट जावपाचें हेजेर आसलें. खास करून खोला आणि आगोंद ह्या पंचायतीतल्या कांय जाग्यांनी उदकाचो इश्यू चलतालो आणि तातूंत तुमच्या पंचायतीतले एका टाकयेन किडे मेळ्ळेले की बुरशें उदक असो कितें तरी इश्यू बरो मोठो बोवाळ पडलेलो. तो इश्यू तुमी कशा पद्दतीन ट्रीट केला की थंयसर कितें सोल्युशन मेळचें किंवा टाकी नवी बांदपाची काय ते फिल्टरींग सारकें ना कितें आनी तुमी कशा तरेन तें काम मुखार जाग्यार घालपा खातीर प्लॅन केल्लो आसा कितें? ओके सो उदकाचो जो इश्यू आहा तो आतां आमगे रस्त्या सारको पाद्रीबाट रस्त्या सारको तोय बीन बरो वर्सांचो पयलो आनी आमी तितून तेजो फर्स्ट ऑफ ऑल पेपर वर्क फर्स्ट करपा पडटा. सो ते फावत्या जाग्याचेर समज त्या जाग्याचेर टांकी तूं कितें रिपेर करता घालता जाल्यार त्या जाग्याची NOC धरलो ते लोक रावताय तेंगे सगळी एडवायस गेली उपरांत ते पेपर वर्क करून ते सगळी फायल रेडी करून इवन आमी बंदारा घालपाचे तेंगे सगळी फूल NOC हें ते आमी सगळी पेपर वर्क आमचो सगळो रेडी करून दवरलो आहा आनी ऑलरेडी सबमीट केला आतां सांगता भाशेन इट टेक्स टायम बट कितें जाता एक एकदां पॉलिटिकल प्रेशर पडटा हें तें
सगळें आयकून घेवपा पडटा. ताका लागून ही कितें जाता आनी कितें जाता म्हणल्यार एक कोण बरो मनीस काम करता तेजे फाटल्यान तेगेलेंच नांव कित्याक शायन जावपाचें. सो हें आसता आनी तितून बी कितें जाता ती कामां जी एक्चुअल लोकांक जावपा जाय ती केन्ना बाबडी जायना. सो हितून जी कामां आमी घेतला ती ऑलरेडी आमी प्रोसिजरान चालू आसा आमच्या आनी प्रॉपर तेंचे आमी फॉलोअप घेता आनी ऑलरेडी एक फिनिशींग स्टेजीचेर ती आतां आमी हाडून दवरला म्हणल्यार आमी जाता. कित्याक प्रत्येक ग्रामसभा हें आयकून खंय तरी ते लोकांक खंय तरी एक सोल्युशन हांव दिवं अशें म्हणून आमी ते प्रत्येक फायलीचें प्रॉपर आमी फॉलोअप आमी घेता आनी ऑलमोस्ट एक एंड पोजिशनाचेर ती आतां आसा फायल्यो. आयज आमचे मदीं आशिल्ले आगोंद पंचायतीचे सरपंच पिटल फर्नांडीस जे एक टिचींग फिल्डाक प्रोफेशनली काम करता आसून सुद्दां सरपंच आसल्या कारणान ताणें आपल्यो खुबश्यो गजाली जाग्यार घाल्यो. कारण एड्युकेशन ज्या मनशाक आसता आनी एड्युकेशन आशिल्लो मनीस जेन्ना सोशल वर्काक येता आनी ताका सोशलाची तळमळ जर आसत जाल्यार बऱ्योचश्यो गजाल्यो त्यो जाग्यार पडपाक शकता आनी जाग्यार घालपाक शकता. एक आमकां हें ज्वलंत उदाहरण आशिल्लें. आयच्या ह्या म्हालगडे कार्यावळीक तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.